घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Luke chapter 7 verse 13. सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणवळ्यान भरले. म्हणालो तो तिका रडनाका. ह्या सोमाराच्या दिसा देवाक अर्घ दिवंक ह्या सुवातेर आमी जमल्या. हो सकाळचो वेळ सोमीच्या हातान आमी समर्पीत करया. आजळ नेकल्यांक तो जेसू म्हणटागी रडनाका रडनाका. कित्याक आज आमी विंगड विंगड रितीन दुकां गळोवन आसा. आमचे काळीज दुकान भरल्ले आसा. हातागल्ली खंयची कामां पोंता पावनात. कश्टा वयर कश्ट आमच्या जिवितांत जैत व्हरता जावं फुरो. आमी आज दुखेस्त जावन कश्टान सांपडता आसतना तो जेजू आमच्या कष्टामध्ये उबे रावन म्हणटागी आज भियानाका भियानाका भियानाका. हांव तुजो देव हांव तुज्या सांगाता आसा. एकडे आमचे दोळे धांपया आमच्या हात उक्ते दवर ह्या सकाळच्या वेळार देवाक अर्घ दिवया. ताळेचे एक उतार बुजवणेचे कृपेचे आदाराचे बळवंत उतार ते जावन आसा. मोगाळा बापा ह्या सकाळच्या वेळार प्रत्येक तर तूं आपले उतार धाडून तूं आमकां बऱ्या पावण लाबोवन आसाय. त्या खातीर तुका आमी आज अर्घ दिता आसतना आयचो दीस तुज्या हातान आमी समर्पिता हांव बापा. सगळी रात तुवें आमकां राखलाय सांबाळलाय. हो दीसय आमचो तूं सांबाळटलो देव जावन आसाय म्हणून आदी फुडेंच आमी तुका अर्घ दिता आसतना तूं आमच्या संगता राव. तूं आमकां चलोवन व्हर. तूं आमच्या कुमकेक आदाराक राव म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू अपुरबाईचे उतार आमकां देवाचे म्हणटागी पळया. लूक चॅप्टर 7 वर्स 13. कित्याक विधवक आसलो एकलोच पूत. विधव आपली म्हणली कोणीच नातली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना आपल्या तरणाट्या पुताचें मरण सिमित्रे व्हरता आसतना जेजू त्या वर्स 12 आमी वाचया. 12 शहराच्या दरवट्याशी पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हूण भायर व्हरतले. मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत. मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत जावन आसलो. एकलोच. ती एक विधव ती गोविना
असतो एक पूत तोय मरण पावलो शहरांतल्या लोकांचो वड एक जमो तिच्या शहराच्या लोकांतलो वड एक जमो तिच्या संगाता असलो तिच्या संगाता असलो सोम्यान तिका पळयतस सोम्यान तिका पळयतस त्याचे काळीस कणवळ्यान सोम्याचे काळीस कणवळले म्हज्या मोगाचे न्हू आज 38 वर्सां ताळ्या देगेन बसून आसल्या पडून आसल्या त्या व्यक्तीक पळयता सोम्याचे काळीस कणवळले आनी जेजू स्वयं म्हणटा की त्या सुवातेर तुका बरो जावंक खुशी आसा गी ताका तो म्हणटा की 38 वर्सां ताळ्या देगेन आसलो व्यक्ती म्हजी म्हणली कोणूच ना सडनली जेजू त्या भावाक तुजो म्हणलो हांव आसा हांव गुण करता तुवें भिवची गरज ना तुजो म्हणलो कोणूच ना म्हण तूं कावचें तें जांफरो तुजी म्हणली सगळ्यांनी सोडला म्हण तूं चिंते जांफरो तुज्या म्हणल्यानी आज तुका एक सायडी लोटला जांफरो तुजो म्हणलो हांव आसा हांवूच आल्फा ओमेगा हांवूच आराम अंत्य हांवूच काल आज आनी फाल्यां हांवूच जावन आसा हांवूच सासणीच बी तेची जर आज म्हज्या बाय तुज्यान कांयच करूंक जायना जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 वाची आमी तुम्ही म्हजे ते रावशात तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार आणि म्हजी उतरां तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार ह्या सोमाराच्या दिसा तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार आज संवसारांतय म्हजे ते रावशात जाल्यार 38 वर्सां ताळ्या देगेन आसलो व्यक्ती म्हणटा की म्हजी म्हणली कोणूच ना आज तुमच्या म्हणल्यार तुमकां सोडला जांफरो आमच्या म्हणल्यानच आमकां घात करता थोड्या पोटी आमचीच म्हणली मनशां बिजनेसान बुडयता जांफरो आमचीच म्हणली मनशां आमकां फोट प्रॉमीस करता जांफरो एकच बशेन जेवली मनशां एकपटी आमचें तोंड पळोवन कूस मारता जांफरो जाल्यार देव म्हणटा गी प्रत्येक तरेन जेजू त्या सुवातेर म्हणटा गी आज सगळ्यांत तुका सांडला जांफरो हांव 38 वर्सां पिडेन तूं वळवळून आसय आज हांव तुका ह्या पिडेंतल्यान भायर काडटा ह्या पिडेंत हांव तुका निवारता आनी ह्या ताळ्याच्या देगेर तुवें आनी बसची गरज ना 38 वर्सां बसले पुरो जांफरो सगळ्यांत वस सोडला हांव तुका सोडचें तसलो देव न्ही वस घे आनी तुज्या हातूळ पाटी घरा वस 38 वर्सांनी पयल्या पटी ताणें कितें उखल्लें जांफरो पयल्या पटी तो चल्लो जांफरो आज म्हज्या मोगाचें न्हू तसो जेजू जण एकल्याक आमकां आपोवन आसा प्रथमाचें तें तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार आणि म्हजी उतरां तुमचे ते आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले कितें कितेंय जाय जाल्यार तूं मागता ते तुका मेळटलेंच कितें आज सोम्या सांगात आमी रावोंक जाय सोम्या थंय आमी रावोंक जाय त्या खातीर पळय आमचे तर ते वरा लूक चॅप्टर 7 वर्स 13 इकडे वाचचे आमी त्या सुवातेर सोम्यान तिका पळयतस सोम्या तिका पळयतस ताचे काळीस कणवळ्यान भरले रडा नाका म्हणालो तो आणि मुखार सर तंबाक ताणे हात लायलो आणि तंबाक ताणे हात लायलो खांदेली थंयच उबे रावले तवळ जेजून म्हळे तरणाट्या हांव तुका सांगता जेजू म्हणालो तरणाट्या हांव तुका सांगता जेजूचे उतर पावर आनी अथॉरिटी म्हळ्यार जेजू सगत आसा आज मेल्ल्या व्यक्तीक जीव करून जेजू सगत आसा वयसला आमचे चिल्लर समस्ये सोम्याच्या मुखार कांयच न्ही तरणाट्या सांगता तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ उबे राव हांव तुका परतून वचचें आमी तवळ जेजून म्हळे तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ तवळ मेल्लो उठून बसलो आनी उलोवंक आसतनाच मेल्लो तरणाटो उठलो आनी बसलो तो म्हणजे एक वर्ड्स त्या खातीर म्हणटा ते देवाची उतर सोम्या तुजी उतर जिवीत दिता म्हज्या मोगाचेर सोम्याची उतरां जिवीत आसा त्या खातीर कितली भावणी आजच म्हाका सकाळी उठता आसतना एका व्यक्तीन म्हाका टेस्टिमनी धाडला ब्रदर आमच्या बांयत इवन बोरखंड उदक मेळांतलें 4.5 फिटां कितें इतलें उदक म्हण हांव तुमकां ती टेस्टिमनी फॉर्मांनी घालता इतलें उदक वयर येयलें गी ताणें बरो व्हिडियो काडून त्या उदकाचो इवन बोरखंडच्या त्या सुवातेचो फोटो काडून व्हिडियो काडून ताणें म्हाका धाडला आनी रियली म्हज्या मोगाचेर ताणें तेंचें म्हणणें जावन आसा की आमी देवाचे उतर क्लेम केले देवाच्या उतरान भरोसो दवरलो देवाच्या उतरान पातयणी दवरली आनी आमच्या ह्या बांयत उदक आमकां मेळ्ळें वय म्हज्या मोगाचें न्हू
कित्याक देवा लागीं असाध्य म्हणलें कितेंच ना. लूक चॅप्टर 1:37 म्हणटा की कित्याक देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. पळया 2 किंग चॅप्टर 20:5 पळय. 2 किंग चॅप्टर 20:5 एझेकियास राया विशयांत एक पळयत आसतना फाटी वस आनी म्हज्या लोकांच्या फुडाऱ्याक एझेकियास सांग, सर्वेस्परा तुज्या पुर्वजाच्या दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजी दुकां पळयलात. हांव तुका बरो करतलो, हांव तुका बरो करतलो. भोव अपुरबायेन देवाची त्या सोदर म्हणटा की एझेकियासाक पळय कडेन वाचया. 2 किंग चॅप्टर 20:5 फाटी वस आनी म्हज्या लोकांच्या फुडाऱ्या हेजकियाक सांग, सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजांचो दाविदाचो देव अशें सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजाचो दाविदाचो देव अशें म्हणटा, हांवें तुजें मागणें आयकलां, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजी दुकां पळयल्यात, आनी तुजी दुकां पळयल्यात. हांव तुका बरो करतलो, हांव तुका बरो करतलो, हांव तुका बरो करतलो. हांवें तुजी दुकां पळयल्यात आनी तुजें मागणें हांवें आयकलां. त्या खातीर हांव तुका बरो करता, हांव तुका बरो करता. हांव तुका सोडचो ना, हांव तुका सांडचो ना. आज म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरां ह्या विधवेच्या स्त्रीक असलो एकलोच भुरगो आनी ताका जिवंत करून जेजूचे कडवळाचे काळीज त्या स्वते दाखयलें. आज हांगा म्हणटा की हांव तुका बरो करता, तुजें मागणें आयकलां हांवें आनी तूं मरचो नाय. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या जण एकल्याचें मागणें तो जेजू आयकोन आसा, तो जेजू आयकोन आसा. पळय आयजाय चॅप्टर 57:15 पळय. आयजाय चॅप्टर 57:15 वो अपुरबायन आमकां म्हणटा की ते आयजाय चॅप्टर 57:15 कित्याक जो सस्तांक जियेता आनी जाचें नांव पवित्र तो महन्नत आनी भोव वर्तो देव अशें म्हणटा, हांव उंच आनी पवित्र जाग्यार रावता, तरी हांव दुखेस्त आनी खालत्या मनशाचो. हांव पळय भोव उंच आनी पवित्र जाग्यार रावता, तरी दुखेस्त आनी खालत्या मनशाचो हांव आसा. मुखार अशें हांव खालत्या मनशांच्या आत्म्याक नवो जीव दिता, खालत्या मनशाच्या आत्म्याक नवो जीव दिता. दुखेस्त मनशाची काळजां, दुखेस्त मनशाची काळजां नव्या जिवान भरता, नव्या जीवन भरतलो. दुखेस्त मनशाची काळजां नव्या जीवन हांव भरतलो. आज आमकां नव्या जीवन भरतलो जेजू. ह्या उंड्याची ह्या नव्या आज आमकां नव्या जीवन भरतलो जेजू आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर सकाळच्या ताका अर्घ दिवया, ताका वाकणया, ताका दिनवासया, ताका स्तुती करया, ताका ओगोसया. ह्या गायनाद्वारे ताका आमी अर्घ दिता आसतना आमी जिवीत त्या जेजू दिवया. हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. जेजू आपयता आमकां जण एकल्याक ताच्या लागीं रावच्या खातीर. ताचें उतर म्हणटा तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून हांव तुका मान फावो, हांव तुजो मोग करता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता. म्हाकाच तुका, म्हाकाच तुका. आयजाय चॅप्टर 43:5 म्हणटा की भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा. भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा. आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता, तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलो दिल्या रे तक्षण जेजू लागीं आसा. खंयच्याय घडये उलो दिल्या तक्षण जेजू लागीं आसा. प्रेज द लॉर्ड. हांव सविता उलयतां मस्कतां न्हू. हांव म्हजी 3 साक्स दिवंक शेतां. म्हजी पयली साक्स जावन आसा म्हज्या भयणीच्या दुये विशयान रिशाला विशयांत. ताका आमी ऑस्ट्रेलिया वचूंक हायर स्टडीजाक वचूंक विजा येवंक मागून आसल्या. आमी ब्रेदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें, ताणें आमकां मस्त वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सगळे कुटुंबाची ते कंटिन्यूस आमी रिपीट करन आसल्या. आनी आयच्या दिसा डिसेंबर 19 ताची विजा आयली. त्या खातीर आमी देवाक अर्घ दिता आनी ब्रेदर प्रकाशक आनी ताच्या टिमाक आमच्या खातीर कळनासतना मागल्या खातीर थँक्यू म्हणूंक शेतां. आनी साक्स लेट दिल्ल्या खातीर आमी
सॉरी म्हणटा. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या णवऱ्या विशयांत. तो मस्त वर्सां जावन एक 30 इयर्स जावन सिगरेट वडनासलो. कंटिन्यू सिगरेट ओडतालो तो. इतली सिगरेट ओडतालो की म्हळ्यार ताका सिगरेटी विनय ताका रावंक जायनातलें. पूण मस्त ताचे खातीर हांव मागोन नासली आनी डॉक्टरांनी ताका सांगलें सिगरेट सोडिना जाल्यार तुका हार्टाचे प्रॉब्लम स्टार्ट जातात म्हणून. कालें गेल्यार ताका सिगरेट सोडूंक जायनातलें आनी चिंतिनातलें बरें नोव्हेंबर 23 ताणें तो मन गट करून एक ओड अजाप म्हणलें बरें ताणें सिगरेट सोडल्या. आज नुसर ताणें एक सिगरेट आपडूना. त्या खातीर हांव देवाक करगां दितां. तिसरी टेस्टमनी जावन आसा ही म्हजीत. म्हाका मस्त 10-12 वर्सां जावन हांव आस्थमाच्या प्रॉब्लेमांत ओळून आसली. म्हाका खंयचेंय फ्रूट केल्यार जायनातलें, खंयचेंय तेलाचें म्हाका केल्यार जायनातलें. आतां हांव देवाच्या मागण्यांत इतलें बॉल जालें की म्हळ्यार हांव वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यूस रिपीट करनासा. हर एक विनवणेच्या मागण्यांत हांव एटेंड जावन हांव म्हज्या आस्थमा खातीर हांव मागतलें. आतां म्हाका खंयचीय एलर्जी ना. हर एक फ्रूट हांव खातां. खंयचेय म्हाका प्रॉब्लेम ना. तेलाचेंय खातां, कालेंय खातां आनी आतां म्हाका नेब्युलायझेशन काणगेची गरजच ना आनी म्हाका कोंकली ना. 90% म्हजे आस्थमा गूण जाल्या. हे सकड उपकार केल्ल्या धन्या देवा काळजांत अर्घ दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आमच्या खातीर कळनासतना मागल्ल्याक आनी हर एक टायमार हांव पिटिशन घालतना म्हाका 5 मिनटां भितर ब्रदर प्रकाश वर्ड ऑफ गॉड दितलो. त्या खातीर हांव ब्रदर प्रकाशाक थँक्यू म्हणूंक दिता. ब्रदर प्रकाशान ताच्या कुटुंबा खातीर आनी सगळ्या पंगडा खातीर आनी एजक बापा खातीर देवाची दराळ आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळतान उलयतां. आमी फाटल्या 4 वर्सां भुरग्यांच्या देण्या खातीर देवा लागीं मागून हाडल्या. तशेंच फाटल्या 2 वर्सां ब्रदराचे मागणी आमी आयकून आसल्या आनी देवाचें उतर आमकां मेळिल्लें जावन आसा लूक 1:37 आनी जोब 42:2. आमी हें पातयेनीन म्हणटल्या आनी तशेंच सकाळच्या मागण्यान आनी टायम मेळ्ळो जाल्यार दनपारच्या मागण्यान भाग घेतल्या आनी तशेंच मोरया येते आनी जिजू तें भावार्थ दवरून मागतल्या. आतां म्हाका 5वो म्हयनो जावन आसा. देवाच्या दयेन हें देणें म्हाका फावो केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच पोर म्हजी BP लेवल्स चड जाल्यार देवान म्हाका राखलां आनी सांबाळ्ळां आनी मुखारी राखतलो म्हणलो बरोसो म्हाका आसा. देखून आमकां देवाचें उतर दिल्ल्याक तुमकां हांव काळजांत हांव देव बरें करूंक म्हणटा. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. ग्लोरिफाय यू जीजस. 5 भासोणी ह्या वेळा जण एकली आमी उसारया आनी हांगा जे कितें पोस्टरार घाला भोव आपुर्वान वाचया सांगाता म्हणून वाचया आनी सुमेची सकत सुमेची दैवी कृपा आमी जण एकले अनुभव करया आनी म्हणया साम चॅप्टर 55 वर्स 22. तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडोळूंक दिवचो ना. Isaiah chapter 26 verse 4. सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. Psalm chapter 37 verse 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. Ezekiel chapter 36 verse 27. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुम्ही म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशे करतलो आनी म्हजो आज्ञा तुम्ही पाळीशे करतलो. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. परत हांगाची 2 टेस्टमनी आपुरबायन आयकूया. हांव रिटा उलयतां वकलतान. 5 महिन्या पयले म्हज्या पुताची विजा अप्लाय केल्ली. विजा खातीर हांवें पेटिशन घाल्लें ब्रदर प्रकाशाक. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव कंटिन्यू रिपीट करत आसली. कालच्या दिसा म्हज्या पुताक ती विजा हातान मेळ्ळ्या. तो जेजूक अर्गां वगळप जावन सुती जेजू अर्गां जेजू वगळप जेजू सुती तुका सोम्या जेजू. तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी बरें मागता. हांव आना मारिया उलयतां मास्कट टावन. हांव साक्स दिवंक आशेतां आनी मस्तू लेट 2 वर्सां लेट केल्ल्याक हांव धन्या बापा लागीं बोगसाणें मागतां. म्हजी पयली साक्स म्हाका कठीण मोशनाचे प्रॉब्लम आसले. जेवल्या उपरांत तक्षणां भायर वेतालें आनी म्हजो जीव सगळो कामतालो. मस्तू वखदां केलीं कांय बरेंपण जावंक ना.
हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक फोन कर देवाचें उतार म्हाका मेळ्ळें. आतां हांव कंप्लीट बरी आसा. देवाक जावं अर्गां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स म्हज्या पतीची 81 वर्सां प्राय. लॉकडावनाच्या तो कठीण डिप्रेशनार गेलो. नाकार चिंतना मस्तू येतालीं आनी म्हाका ताका सांबाळूंक मस्तू कश्ट जाताले. म्हजी प्राय 73 वर्सां. आमकां मास्कट दुवेसरशीन वचोंक विजा मेळनातली, पूण देवान बरी रेजिडेंट्स विजा फावो जाली. आमी बरीं आसांव. देवाक जावं अर्गां. आनी आमी मास्कट येवन पावल्याव. तशेंच म्हजी तिसरी साक्स म्हज्या धुवेक ताच्या पुताक, तशेंच म्हज्या पुताक धुवेच्या फ्रेंडाक कोवीड जावन ती मस्तू कश्टाली आनी हॉस्पिटलांत आनी आसलीं. पूण आमचो देव वैजांतलो वैज ताच्या उतरान ती बरी जाली. देवाक जावं अर्गां. आनी तशेंच म्हाका मस्तू ल्हान व्हड उपकारांनी कठीण पिडेंतावन मारेकार पिडेंतावन देवान म्हाका राखोवन व्हेलां. देखून हांव धन्या बापाक कितलीं अर्गां दिल्यार पावना. हांव धन्या बापाक काळजान तावन अर्गां दितां. आनीक सगळ्या प्रेयर ग्रुपाक डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक बरें मागतां. तांची सगळ्या संवसारभर तांची उतरां पासार जावन सगळ्या संवसार देवाच्या लागीं येता. देवाक जावं अर्गां. तशेंच ते वावुरतेल्या ब्रदर प्रकाशाक, ताच्या एंटायर टिमाक, सगळ्या डिकन्सांक, पाद्रेबांक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आनी तांचे पासत हांव सदांच म्हज्या मागण्यांत तांचो उडास करतां. देव तांकां आनी तांच्या कुटुंबांक बऱ्या भलायकेन आनी जागृतकायेन प्रोटेक्शनान दवरून दी म्हणून मागतां. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप स्तुती महिमा म्हज्या देवाक. हालेलुया. आमेन. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो आज पवित्र आनी उंच जाग्यार बसला तरी हांव दुखेस्त आनी खालत्या मनशा सवे आसा. आज आमी दुखेस्त जावं गे. आज मेले म्हाका खालते काळीज म्हाका दी जेजू. एक निर्मळ काळीज म्हाका दी जेजू. आनी हांव तांच्या सवे रावतालो. मनशाच्या आत्म्याक नवो जीव दिता. दुखेस्त मनशाची काळजां हांव नव्या जिवनान भरता. दुखेस्त मनशाची काळजां हांव नव्या जिवनान भरता. मोगाळा जेजू एगडे माग्या आमच्या तळे तांप्या. आमचो हात दुखता दोऱ्या जाता जाल्यार मोगाळ जेजू आज खालत्या मनशा सवे तूं रावतलो. देव जावन आसाय. तो आमची दुखां पुसून काडटलो. धनी जावन आसाय. आमचे कश्ट आमचे दूख आमचे उण्यापण हळू करतलो. देव जावन आसाय. कर काकू जेजू आमची. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. अस्कत काय असमाधान आमचेतून पयस कर जेजू. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो कर जेजू. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी भर. सगळे उण्यापण अस्कत काय अडकळ आमचेतून पयस कर. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो कर. आमी हाता गेले सगळे कामां तूं पोवता पावे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो विशेष मांडोळ आज 27 मार्च जो आसा द 5 प्रेशस वुंड्स चर्च ब्राइटफील्ड त्या सुवातेर आज आमची रिट्रीट आसतली. सांजेर 5 सावन 8 वरां पर्यंत येया आनी सुमयेच्या मोगाचो अनुभव करा. एप्रील 1 तारीखेर ह्याच सुवातेर आसतली. टायमींग 5 सावन 8 वरां पर्यंत. प्रत्येक तरान 30 तारीखेर सेंट तेरेसा चर्च नॉटिंगहम त्या सुवातेर 30 तारीखेर सांजे 6 तावन 9 वरां आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 30 आनी 1 तारीखेर सेंट बर्नार्ड आरसी चर्च मँचेस्टर त्या सुवातेर सांजे 6 तावन 9 वरां पर्यंत आसतली. आनी येया त्या सुवातेर समयेच्या दैवीक सत्याचो अनुभव करया. होली लँड टूर आमची फिरगज ऑर्गनायझेशन करते आसा. फादर सबेस्टीन तांतो हेल्प करना आसा. मेच्या 21 तावन मेच्या 30 आनी 1 तारीख पर्यंत. ह्या नंबराक तुमी व्हॉट्सअप धाडी येता 8828470640. दयाकान नोट करून घेया. कोणाक घेवन सुवाते पयना येवंक जाय जाल्यार तुमी येवं येता. आनी मागता आमी तुमच्या खातीर कंटिन्यू म्हज्या खातीर मागा. आनी प्रत्येक तर हांगाशी 4 टेस्टमनी आयकुया.
आयसो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आमेन. Hello, my name is Edwin Montero. I want to give testimony of my son Adrian Montero. Few months back he had severe foot and mouth disease and mouth infection. He had high fever for 7 days and could not eat anything for about 10 days. Then I asked for prayer request to Brother Prakash and he sent me the word of God and asked me to read it every day. Together with my wife I will start reading it every day of word of God, and we saw some improvement in this health. His fever came down and started eating little by little. I would like to thank Abba Father for these miracles and for all the blessing. Thank you God. Praise you Jesus. And I would like to thank for Brother Prakash and his team. Thank you very much. हांव विनास आसतना म्हजे दोशालवीन विजिटींग विजाचेर दुबय गेल्ले 3 म्हयन्यान साबार इंटरव्यू दिले जाल्यार एकी काम जावना. परत्यान आमी डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्ले. आमच्या पासत मागता म्हण बसयल्ले. परत्यान 3 म्हयन्याची विजिटींग विजा काडली जाल्यारय काम जावना. एक्स्ट्रा 10 दीस आसले तातूंत 5 दीस आसतना एक इंटरव्यू आयली. दुसऱ्या दिसा सिलेक्ट जाले म्हण सांगले. विजा काबार जावच्या पयलेच अपॉइंटमेंट लेटर मेळ्ळे. आतां कामाक वेते आसा. इतले व्हडले अजाप केला धन्य देवा काळजांत अर्घ दिता. तशेंच आमच्या पासत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी सगळ्या टिमाक आनी आमच्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. वंदन तुका सुमयान जेजू. आराधन तुका सुमयान जेजू. हालेलुया हालेलुया. हांव बुंटवळटावन म्हजी साक्स दिवंक कशी पावता. म्हज्या धुवेच्या मामाक काजार जावन 2 वर्सां जाल्यार भुरग्याचें देणे फावोन जावन येतलें. त्या खातीर ती मस्त टेन्शनान आसली. तिणें म्हजे लागीं मागोवंक विनंती केली. हांव ऑक्टोबरांत विकर्ण कट्टे जाल्ल्या ब्रदर प्रकाशाच्या रितीरेक गेल्ल्या वेळार प्रत्येक जाण हांवें तिचे खातीर तिका एक भुरग्याचें देणे फावो जावचे खातीर मागलें. ताच्या मागीर हर एक वेळार मिसाच्या वेळारय हांव तिच्या तिका भुरग्याचें देणे मेळचे खातीर मागोन आसली आनी आतां तिका तें देणे फावो जालां. हे अदजे व्हडले अजब केल्ल्या धन्य जेजूक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमयान जेजू. आराधन तुका सुमयान जेजू. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव जॅनेट. मुंबयतान म्हजी आनी म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक कशी व्हरता. डिवायन मर्सी बेंड्रा ह्या दैवीक मागण्या आनी आराधन देवाच्या उतराचेर मांडून हाडचें. हांव सुमार तेंपान ऑनलायनीर पळोवन आशिल्लीं. हातूंत म्हाका बरेंपण लाभलें. देवाच्या उपदेशार आड वचून पातकी जिणी बदलून बरें जिवीत जिवंक शिकलीं. तशेंच पुताची भलायकी बरी नासलेल्या वेळा हांवें तांच्या टिमाक मागोवंक सांगलें. तांणी म्हाका कांय भियेनाका बाये, आमी मागता म्हळें आनी देवाचें उतर म्हाका दिलें. देवाच्या उतराचेर सकत आसा, बळ आसा. आतां म्हजो पूत बरो जावन कामाकी लागला. अर्गां होगळाप आनी महिमा तुका जेजू आतां आनी सदां. हालेलुया हालेलुया. ब्रदर प्रकाश आनी टीम आसो हांव उपकार भावून देव बरें करूं म्हणटा.